आनी पयलो तो दादलो कोण आसलेलो एकलो वयर, तेजी नांव खबर ना म्हाका. आनी तो रॉड घेवन हातीन बसलेलो आनी कोण मेला पळय चेडूं तेगे डॅडी आसलेलो थिंगा, तोय वयर आसलेलो. सो तो मनीस कोणाक सोडना आसलेलो सकयल तो मनीस. आनी इतलेंच जाणा हांव. आतां ते पुलीस घेवन वयताय तेका. इतलें. तेज्या हातीन रॉड आसलो? हय, रॉड घेवन रावलेलो वयर, रॉड घेवन वयर रावलेलो. आनी एकलो अंकल आसलेलो ओतो, सो तो सोडना आसलेलो कोणाक. हांवें तेका सांगलें राव मातसो ओगी, तेन्ना ओगी रावलो. मागीर तेणें ओगी रावलो आनी रॉड सायडीक दवरलें तेणें. तेजे उपरांत पुलिसाक बी फोन करून येयले, पुलीस पावले आतां. हांव वयर सरता मग तेना म्हणलो, तेना म्हणलो आनी मागीर तो म्हणलें रॉड घेवन हातीन आसलो पळय आनी तो घेवन तूं वयला तूं आपल्या म्हाका मारतो म्हणलो जिवानशी. तरी आसतना ते पर्सना वयर गेलो. पयल्या हे पुराय रक्तान होळून पडलेलो आसा आनी हात धरला ते पडलें मिटी पळय हे पडलेलो आसा रक्ता धुकळात. तुजें चेडूं तें? हय, म्हाजें चेडूं वैशाली. वैशाली वैशाली. तेंचे कितें आसलें झगडी जाताली? तेमचे झगडी जाता. 3 वर्सां आमी अशें करतो, आमी कोणाक सांगून आसले झगडी जाता आशिल्ली. मागीर आमी तर हांसो चालते मारता म्हणटो केसा दोन मारतालो, चेड्या नाचो मारले, चेड्या मारला आपल्या ताणें. इतलें केलें ताणें इतलें. तरी आसतना आमी खूब सहन केलें. तरी आतां तेजी पंच येवन पयले पंच आनी भयणी येवन तेजी येवन मिटींग घेतली आनी पंचान भयणी जपात आमी घेता म्हूण तेणी हें केलें. हां, पळयता आमी घेता जावं घेता म्हूण. भयणी 2 भयणी आनी 2 पंच येयले, कळ्ळें.